ह्या गावातल्या घरांक दारांची गरजच ना। हॅलो, या गरमेच्या सुट्येन हांव घरातल्यांबरोबर रोड ट्रिपाक गेले महाराष्ट्रा। खूपशे गांव भोंवले, पण सगळ्यान वेगळो म्हणटा तो शनी शिंगणापूर। हांगा आमी शनिदेवाच्या देवळान गेले आनी त्याच्या फाटली काणी समजून घेतली। तुमकांय सांगता, ऐका तर। एकदा गांवकऱ्यांक एक काळो पाशाणी फातर मेळटा। ते तेजेर बुडी मारता पळय जाल्यार तितूंतल्यान रगत येता। तो फातर ते थंयच दवरता आनी घरा कडेन येता। त्याच रातीक एका गांवकऱ्याच्या स्वप्नान शनिदेव येता आनी तो तेका सांगता की तोच काळो पाशाणी फातर माझी स्वयंभू मूर्ती। तो गांवकरी उमेदीन म्हणटा की देव हांव तुज्या खातीर एक देवूळ बांदता। देव म्हणटा, ना, हे जग माझे देवूळ आनी हो आकाश माझे छप्पर। तेन्नाच्यान ह्या गांवान आमकां शनिदेवाची मूर्ती ही उक्त्या आबाळान पळोवपाक मेळटा आनी लोक अशें मानता की ह्या गांवान केन्नाच चोरी जायना, कित्याक तर शनिदेव सगळ्यांची रक्षा करता। असोच मोगासनी देव बरें करूं।